प्रतिक्रिया आसा तुमची, कितें दिसता तुमकां? ना, हे जे रातचे बॅगर्स आहा ते न्युसन्स आनी ते क्लियर करूंकूच जाय आसले. आनी म्हाका दिसता हो जो ड्रायव्ह केला कलंगूट पुलीस स्टेशनान हो बरो, खऱ्यांनीच बरो एक तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेवन तेंच्यांनी हें केला. आनी म्हाका दिसता it was the need of the hour. खऱ्यांनीच PI Calangute बरें काम करता. आनी हे असले न्युसन्स जे आहा जी पीक पॉकेटींग जाता रातची, रातचीच भोंवता ती थोड्या, तांकां क्लियर करपाची गरज आसली. यशवंत बाब, सद्या तुमचे भाजपचे हांगा सरकार आसा, भाजपचो आमदार आसा, मंत्री जे झगाडटात आनी तेतूंतसून आमकां अशें दिसून येता की जे कोण बेगर्स आसा तांकां हांगा स्थानिकूच आसा पळय, स्थानीक लोक आमी एक तर पुलिसांनी जशें डिटेन केले आसा पळय आमचो मिनेज सेमे पुरस्कार आनी आनी दोग तीग जाणांक ताब्यान घेतल्या, तेंचेर कागदपत्रां तेच खंय तरी तांकां साथ दिता अशें तुमकां दिसना? ना, कितें आसता कोस्टल लायन भितरल्यान जी बिराडां आहा धाकटी धाकटी ही कळना खंय कितें आहा पळय ती. जेन्ना पुलिसान इन्वेस्टिगेशन सुरू केलें तेन्ना जेन्ना तांकां कळ्ळें हांगासर अशें अशें हांगासर ती रावता, हांगासर ह्या रुमांनी रावता, तेंच्यांनी तेंचेर एक्शन घेतलेलें आहा. पूण खंय तरी पुलीस एक्शन घेवच्या पयलीं जे पंचायत सदस्य जे तुमी सगळे आहात तुमी वेरिफिकेशन करचे करूंक जाय आसलें पयलीं अशें तुमकां दिसना? ना, आमी जेन्ना आमकां कळ्ळें ते फाटल्या दिसांनी कितें जालें, आमची स्थापना आसली, स्थापना आसली आनी आमी रातभर थंय आसले. जेन्ना आमकां कळ्ळें ही रातची हांगासून मुवमेंट जाता म्हणून, खरें आमकां हे भितरले हितून आहा आतां तें आमकांय खबर नासली, तेन्ना आमी ते पुलिसाच्या नदरेक हाडले आनी तेंच्यांनी म्हाका दिसता तेचेर रोखडीच कारवाई केली आनी एक्शन घेतला तेचेर. एक 4 दिसां पयलीं जो तुमचो मंत्री आसा, पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हेणी आवाज केल्लो की हे सायडीक मोठ्या प्रमाणात भिकारी वावुरतात, तशेंच आमदार मायकल लोबो हेणी बी तेंच म्हटलेलें की हांगा मोठ्या प्रमाणात भिकारी आनी जो दोश आसा तो पुलिसांचेर दिल्लो. पूण हेतूनसून अशें दिसता खंय तरी जे स्थानीक आसा तेच तांकां साथ दिता आनी पुलीस टार्गेट जाता. हितून पुलिसाचेर फूल लोड हाडून तेंचेर थापप हें गरजे न्हू. कितें आसता जेन्ना तुका दिसता कितें हांगासर इलिगॅलिटीज जाता तेन्ना तेचे नजरेक हाडपाचें आमचें कर्तव्य आनी आमची ड्युटी. आनी तेन्ना म्हाका दिसता आमी तेजे नजरेक हाडलें, तेणी इमिडिएट एक्शन घेतला तेचेर. ही कोणाची आसा ही जे आतां बारीक बारीक बिराड दिल्या ते कोणी दवरलें? कितके इंडिविज्युअल पंचायतीन पयलें तांकां हे पंचायतीन लेटरां काडलेली, पयले पंचायतीन लेटरां काडलेली. पूण हे कितें तुमचे वोटर आसात तेका लागून, तेका लागून खंय तरी हांगा हेंचेर कारवाय जायना? हे दवरल्या ते वोटर ना, फकत ते लेबर काम करपी. तितून वोटर कोण ना? वोटर कोणूच. आनी भिकारी आसात भितून, आतां खूब जाल्या ते सगळे हांगा रावतात. भिकारी पासून पयशे रेंटाक रावंक शकता न्हू? न्हू, भिकारी जर हांगा रावता जाल्यार हे आतां रोहन खंवटे बोबो मारता, मायकल लोबो तुमचो जो आमदार आसा स्थानीक तो बी बोबो मारता की हांगा भिकारी मोठ्या प्रमाणात जाल्ले. पूण तुमी हें कित्याक दाखोवन दिलें ना आयज पर्यंत? हे जे भिकारी आसा, तुमी म्हणटा भिकारी हांगा रावता, तुमकां खबर आसा, तुमी म्हाजी पंच आसात, खंय कमी पडल्यात तुमी? आमी दाखोवन दिल्ले एक्चुअली. कोण मायकल लोबो एक्शन घेयना? मायकल लोबो न्हू, आमी पंचायतीनूच तांकां लेटरां धाडलेली, कॉल लेटरां केल्ली, आपयल्ले तांकां. पंचायतूय घेयना एक्शन काय? तेंचे तुका सांगलें, तेंचे एकूच सेवेज खंय व्हरतले काय म्हणटा, आमी बरें रूम बांदूंक सोदता, आमची प्रॉपर्टी आहा, आमी ती प्रॉपर्टी यूज करता म्हणटा. म्हणजे पंचायतीचो आशिर्वाद आसा अशें म्हणपाचें? ना, पंचायत काय